गोंय सरकाराच्या ॲडमिनिस्ट्रेशनात संचालक अभियंत्याबरोबर स्टॅनोय एक्सटेन्शनार पीडब्ल्यूडीचो कारभार एक्सटेन्शनार सिव्हिल सर्व्हिस पुलिसेची वट्ट 164 पदां रिती. आदलो आमदार लहू मामलेदाराच्या पार्थिवाचेर जाले निमणे संस्कार. मंत्री, आमदार, राजकीय फुडारी आनी तांचे बरे मागप्यांनी ओपली आर्गां. फाटल्या 3 वर्सात गोंय सरकारान गोशाळेंचेर मोडले वट्ट 51 कोटी. पशुपालन खात्याची लेखी जाप. 8 गोशाळेंनी मेळून 5668 गोरवां. 3 वर्सांत 2,000 गोरवांक मरण. कुर्पे ब्लॉकाच्या परत जाल्या ई ऑक्शनाक ब्लॉक घेतलो अग्रवंचीन. 87.64 हेक्टराचो ब्लॉक अग्रवंचीन घेतलो 95%. राज्यात जाल्ल्या ग्रामसभांनी 2025-26 बजेट केलें अप्रूव्ह. हेर वेगवेगळ्या विशयांचेर जाल्ली चर्चा. नायकवाड्या मांद्र्या धिरयो दोगां आड एफआयआर. धिरया खातीर 18 लाखाची बोली. 2-1 वरां धिरयो 10 बैल ग्रावंडार. जैतिवंत बैलांचो व्हिडिओ व्हायरल. अमेरिकेंतल्यान रिपोर्ट केल्ले 2 गोंयकार आयतारा गोंयांत पावले. प्रत्येक देशांतलो स्वताचो कायदो आसा, कायदो पाळप म्हत्वाचें म्हूण गोंयचो एनआरआय आयुक्त सावयकराचो उलो. नवे दिल्ली रेल्वे स्टेशनार शेनवारा राती जाल्ल्या खेटाखेटीत 14 बायलां सयत 18 जाणांक मरण, 12 लोक जखमी. महाकुंभा खातीर वचपाक रेल्वेंत चडटना दुर्घटना. महाकुंभाक अर्थ ना, कुंभ फालतू. दिल्ली जाल्ले घडणुके उपरांत आदलो केंद्रीय रेल्वे मंत्री लालू प्रसादाचे विधान. विधाना उपरांत लालूचेर सत्ताधाऱ्यांनी काडलो फोग. अमेरिकेंतल्यान डिपोर्ट केल्ल्या 2 भावांक अमृतसर उतरतना पंजाब पुलिसांनी अटक केल्या. 2023 दोगांनी खून करून अमेरिकेक पळ काडिल्लो.